स्तोत्र 105 इस्रायलाच्या इतिहासांत देवाचें विस्वाशीपण. जोय जोय सर्वेस्पोर. सर्वेस्पराक वाखाणात ताचें नांव परगट करात. पोरजां मोदें ताचीं कर्तृत्वां गाजोयात. ताका तुमी गितां गायात. किन्नोऱ्यांचेर ताची स्तुती करात. ताच्या ओचोऱ्यांची सगळे कडेन किर्ती गायात. ताच्या पवित्र नांवान अभिमान भोगात. सर्वेस्पराक सोदतात तीं काळजांत संतोश भरीत जावं. सर्वेस्पराचेर आनी ताचे पदवेचेर तुमचें मन दवरात. दीस रात ताचें मुखामोळ सोदीत रावात. ताणें केल्ल्या ओचोऱ्या विजमितांचो, ताच्या तोंडांतल्या निवाड्यांचो उगडास धरात. ताच्या चाकरा अब्राहमाच्या पुतां धुवानो, ताणें विंचून काडलोल्या जाकोबाच्या भुरग्यानो. तोच सर्वेस्पोर आमचो देव. शेकांचे प्रितुमेचेर ताची पदवी चलता. हजार पिंडकांक दिल्ल्या उतराचो आपल्या कोराराचो सर्वेस्पराक सोदांकाल उगडास आसा. ताणें अब्राहमा कडेन कबलात केल्ली. इजाकाक सोपूत घेवन भास दिल्ली तीच ती. जाकोबाक ताणें हो निर्णय थारावन दिलो. इस्रायलाक सासणांक तोखता तसलो कोरार स्थापून दिलो. ताणें म्हणलें, तुमचें खाशेलें दायज करून तुमकां हांव कानानचो देस दितां. जेन्ना मेजूंक गेल्यात तीं भोव थोडीं आसलीं, वेतात थंय मूठभर पोरको लोक. तेन्ना तीं एका देसांत थावन दुसऱ्या देसांत, एका राज्यांतलीं दुसऱ्या राज्यांत एणे तेणें भोंवतालीं. तेन्ना तांकां पिडापीड दिवंक कोणाकूच ताणें निर्मूंक ना. तांच्या निमतान ताणें राजांक शिडकायले. हांवें मागलोल्यांक तुमी हात लावूं नाकात. म्हज्या प्रवाद्यांक कसलेंच वायट करूंक नाकात. मागीर ताणें देसान दुकूळ पडूंक दिलो. तांचें उदरपोसण काडून उडयलें. तांचे फुडें एका मनशाक धाडलो, गुलाम कसो विकून दिल्लो झुजेतो. ताचे पांय सांकलींनी बांदलोले. ताचे मानेचेर लोखंडाचे झूम बसयलें. शेकी ताणें पारकून सांगलोलें तेंच घडोवन आयलें. सर्वेस्पराच्या उतरान ताचें उतर खरें केलें. तेन्ना राजान ताका भोणकुणींतलो काडूंक लायलो. राष्ट्रांच्या पातशायान ताका सुटका दिली. आपल्या घरांत ताका कारभारी नेमलो. आपले आस्तेचेर ताका अधिकार दिलो. खुशे प्रमाणें राजकुंवरांक शिकोवन दिवंक आनी बुदवंतांक खरी जाणवाय शिकोवंक पातशायान ताका अधिकार दिलो. असो इस्रायल इजिप्तांत वचूंक पावलो. खाम देसांत जाकोबान आपलें बिराड केलें. आपली पोरजां ताणें खूब वाडयली. तांकां जुलूम करतोल्या परस बलिश्ट तांकां केलीं. इजिप्तकारांचीं काळजां धारून करून तांणी आपले पोरजेचो द्वेस धरीसो केलो आनी आपल्या सेवकांचेर आडकां नाडकां मांडिशीं केलीं. तेन्ना आपल्या चाकरा मोइजेसाक धाडलो आनी आपणें विंचून काडलोल्या आरोनाक थंय तांणी ताचीं ओचोऱ्यां करून दाखयलीं. हाम देसान ताचीं विजमितां परजो लायलीं. ताणें अंधार पाटयलो आनी सगळे कडेन काळोख जालो. तरी तांणी ताचें उतर मांडून घेतलें ना. नदींचें उदक ताणें केलें रगत आनी सगळी मासली मारून उडयली.
राजाच्या कुडां वसऱ्यांनी पोरयान माणक्या बेबक्यांनी भरलो तांचो देस. ताच्या उतराक गोरवांचे मूस पडले आनी आख्ख्या देसान जळारींची भिऱ्यांचेर भिरीं. उदका बदला ताणें धाडलो कोरव्यांचो पावस आनी जोगलां विंजांनी देसाचो नास जालो. दाक वेळींक आनी आंजिरांक बरोच मार लागोंक सो केलो. आख्ख्या देसांत रुखांचो इबाड जावंक दिलो. ताच्या उतराक आयिल्ले उतोल आनी बोरोड मेजून असो इतली तांची रास. चाबून चाबून शेतांनी तोंडाची एक आशी लेगून सोडली ना. जमनी वेलीं सगळीं फळां गिलून गिरासलीं. अखेरेक देसांतल्या सगळ्या मालगड्या पुतांक ताणें मारून उडयले. तांचे सुफळायेच्या सगळ्या प्रथम फळांचो नास केलो. तेन्ना रुपया भांगारा सयत इस्रायलाक ताणें भायर काडलो. तांच्या कुळांतलो एकलो पूण पाटी उरलो ना. तीं भायर सरलीं तेन्ना इजिप्तकारांक संतोश भोगलो, कित्याक तांचेर भुंयकोर आकांत पडलोलो. विस्तारलोल्या कुपां तांकां लिपून तांची ताणें राखण केली आनी रातचो उजवाड दिवंक उजो पेटयलो. जेवण मागतल्यांक ताणें लोव्यांचें धाडलें भिरें आनी सर्गींच्या उंड्यान तांकां धादोशी केली. ताणें खडप फोडलें आनी घसघशीत व्हांवलें उदक. अरोण्यांतल्यान न्हंय कशी तें व्हांवत गेलें. अब्राहमाक आपल्या चाकराक आपलें पवित्र उतर दिलें तें ताणें मनांत धाडलें आनी संतोशान आपले परजेक ताणें भायर काडली. आपणें विंचून काडलोल्यांक आनंदाच्या उल्हासा मदें ताणें फुडें व्हेलीं. तांणी ताच्यो आज्ञा पाळचे खातीर आनी ताची समूत सांबाळचे खातीर अणभवात्यांचे देस ताणें तांच्या हातांत घाले. दुसऱ्यांच्या कश्टांचें फळ तांणी आपणाचे आधीन केलें. जय जय सर्वेस्पोर. देवाचें उतर हें.